आयज आमी खोर्ली ह्या जाग्यार येयल्ले आसा आनी हो जागो सगळ्यांक याद आसा उत्सपकर कॅफे पॉयंट. जेन्ना हो नांव हांव घेता तेन्ना सगळ्यांक लास्ट इयर पावसाची याद येता की एक भुरगो थंयसून पावसान जे आसा व्हांवत ह्या गटारान येवन पडलो. आता आयज आमी येवपाचो कारण कितें, आमचो हेतू कितें, तर हे दाखोवपाक की आमची सिवीक बॉडी जी आसा, जेन्ना आमचे म्हापशेकारां खातीर सगळे टॅक्सीस कलेक्ट करता, सगळे कायदेशीर हाऊस टॅक्स हे टॅक्स सगळे ती घेता, सगळे मान्य आसा, सगळे करतात आमी, ओके. पूण आमकां सेफ्टी दिवपाच्या टायमार ती कशी सेफ्टी मेळटा तें हांव आयज तुमकां दाखयता. ह्या सायडीक हो व्हाड जो आसा हो आख्खो 2.5 मिटराचो व्हाड, जो म्हापशेचो 90% उदक घेवन वयता. हायड्रॉलॉजीच्या प्रमाणे हो जेन्ना क्लीन आसतलो, हो ओपन आसतलो, तेन्ना पाणी व्हरपाची क्वॉन्टिटी आनी जर ब्लॉक आसतलो तर पाणी व्हरपाची क्वॉन्टिटी, दोन्ही क्वॉन्टिटीन फरक पडटा. पाणी येता तो ह्या डोंगरा वयल्यान सगळो सबंद पाणी कलेक्ट जाता पावसाचो. तेजे वांगडा जो कचरो आसा, प्लास्टिकची बॉटल्स आसा, कितें सगळ्या त्या डोंगरा वयल्यान तो घेवन येता, तितून तो टर्न जाता. तेजे उपरांत सकयल्यान येवन तो असो वयता आनी सबंद 1 किलोमिटर तुमकां असोच ब्लॉक मेळटलो. खंय मातीचे हे ब्लॉकेज आसतले, फातरां आसतली, झाडां भरलेली आसतली, तर खंय खुबशे प्लास्टीक बॉटल्स आसतले. आता ह्या ज्या वाठारांत लोक रावतात तांचे जिवाक हो कितलो व्हडलो धोको हे तांकांच सुद्दां खबर ना. कित्याक जेन्ना उदकाचो स्तर वाडटा आनी जर तो व्हांवून भायर येता आनी भायर येवन जर घरान वयतलो तर नेमकी परिस्थिती कितें आसतली तें कोणाकूच जे आसा न्हू तें आमकां कळचें ना. आनी तेजे रिस्पॉन्सिबल कोण आसा तो सुद्दां आमकां, रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण तेजी घेतलो तें सुद्दां आमचे कडेन क्लियर ना. तो जर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना आमच्या जिवाची, तर एक प्रश्न निर्माण जाता की नेमके आमी जे सिव्हिलियन्स आसा तेंच्यांनी कोणार विश्वास दवरपाचे, कशें विश्वास करपाचे. फुडें हांव तुमकां आनी हो वाठार जो कंटिन्यू जाता थंय तुमकां दाखयता तो कसो ब्लॉक आसा आनी कितले प्लास्टीक थंय पडलेले आसा. आतां आमी येयल्ले आसा ह्या वाठाराच्या एकदम सेंटर पॉयंटार, म्हणजे हो वाठार सामको 1.5 किलोमिटराचो. तेजे एक्झॅक्ट सेंटराक तुमी हांगा पळोवंक शकता ते आख्खी बाटल्यो ज्यो आसा त्या व्हाळान पडलेले आसा. ह्या लास्ट इयरासून तो खंयच क्लीन जावंक ना. कसो उदक हांगा लीच व्हांवता ते तुमी पळया. आनी हो आख्खो काळो ब्लॅक लीच जे आसा हो आमचे असो व्हांवून हेजे कडल्यान, आमचे शेता कडल्यान टर्न जाता, मार्केटाचे फाटल्यान वयता, थंयसून मागीर वचून आमची जी तार न्हंय आसा तेजो रियल जो आसा न्हू कारण डिस्ट्रॉय करपी जे आसा तो हो उदक. आयज आमचे प्रॉब्लम जे आसा, आमचे ड्रेन जाल्ले आसा, आमचे ड्रेनान जे आसा ते व्हांवता ते सिवेज जाल्ले आसा. हे ड्रेनाचे रियल जे पर्पज आसा ते हे बुरशें उदक व्हरपाक ना, तर ते जे पावसाचें उदक आसा जेन्ना येता आनी तो जेन्ना इतले चड क्वॉन्टिटीन जेन्ना हांगा पावता तेका सेफली कसो दर्याक पावोवपाचो तो पर्पज आसा. पूण आयज जे आसा आमी हे सगळे सिवेज जे आसा तेतून आमी व्हांवयता आनी आमचे दर्येक घालता. आमची ही दर्या म्हणजे साळ न्हंय जावं, आमची ही जावं तार न्हंय जावं, ही आमची इंडियन सगळ्यान वर्स्ट रिवर्स आसा तेज्यान रँकिंगान येता. कित्याक येता कित्याक आमी खंय तरी चुकतात, खंय तरी आमचो जो लक्ष आसा ह्या गोष्टींचेर ना आनी आमी बेफाम आपले जिवीत जे आसा ते आमी जगतात, जे आमी जगूंक जायना. म्हणून आयज जे आसा माझे सारखे सगळे तरुण जे आसा आयज जमलेले आसा, आमच्या म्हापशा खातीर जमलेले आसा आनी म्हापशान हे जे चलता हे थांबोवपा खातीर जमलेले आसा. हेजे फुडें सुद्दां जी आमची वाटचाल आसतली, आमचो राजकारण कसो आसतलो, ते आतांची जी जनरेशन आहा त्या हिसपान मॉडर्न मेथड यूज करून आमी हे व्हाळ न्हू तर ही आमचे जे ड्रेनेज आसा फॉर पावसा खातीर, फक्त फॉर स्पेशली फॉर रेन्स तितलेच धरूंक जाय. आनी बाकीचे जितले सिवेज आसा आयज तुम्ही पळयता डोंगरात इतले लोक आसात त्यांच्या खातीर
एक सुद्धा बायो टॉयलेटाचे एक सोय करून दिवंक ना. कोणे सुद्धा ते चिंतूंक सुद्धा ना की ते जे वेस्ट आसा ते आमी कशें हँडल करू शकता. कितले सोल्युशन्स आसा पूण सोल्युशनाचे डिस्कशन कोण करिना. आनी 90% पॉलिटिक्स चल्लेले आसा, 10% काम चल्लेले आसा. आसूंक जाय आशिल्ले 90% काम आनी 10% पॉलिटिक्स. आयज जर आमी उठना जाल्यार परत ही स्थिती जी आसा आमकां सत्यानाश करतली. आमचो दर्या जो आसा तेतून फिकल कॉलिफॉर्म मेळिल्लो आसा आनी जे लोक जे न्हातात दर्येक न्हाता तांकां ह्या फिकल कॉलिफॉर्म जे ही जे वयता न्ही न्हंयेक आनी न्हंयेसून दर्येक पावता हेजे कारणीभूत आमी आसा आनी आमचे सरकार आसा. आमी हेजे फुडें जे आसा आमचे STP प्लांट्स आमचे ड्रेन्स हे दोगांयचेर सिवीक बॉडी जे आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवन हेजेर बऱ्यापैकी काम केल्यार आमचे जे लोक आसा ते सेफगार्ड. आयज आमी जे येयल्ले आसा आता आमचो जो थर्ड स्पॉट थंय येयल्लो आसा. हे जे गटार आसा हे जो ड्रेन आसा तेजो लेवल पळय आनी ह्या घराचो लेवल कितलो सकयल हो लेवल आसा आनी हो ड्रेनाचो कंडिशन पळय कसो ब्लॉक आसा. आता जर उदकाचो जागो ह्या कचऱ्यान घेतलो तर उदक कसो व्हांवतलो आनी तो व्हांवू शकना तर तो वयर स्पील जातलो. स्पील म्हणटा तेका. आख्खो म्हापशेचे डोंगराचो उदक आनी कलेक्ट जाल्लो सगळो सबंद 2.5 किलोमिटर वयल्यान सकयल जेन्ना उदक हांगा येतले तर तेजो कॅल्क्युलेशन कितें आसा की उदकाची क्वॉन्टिटी कितली आसतली आनी हे जेन्ना व्हांवता इतली व्हॉल्यूम तर तेंची मानसीक स्थिती कितें आसतली की हो उदक जर स्पील जावन भितर येयलो आनी घरान घुसलो तर घराचे जे लोक आहात तांचेर कितें जातलें, तांचे परिणाम कितें जातले कोणी चिंतलेले आसा. आनी हेका 2 मिस्टेकी जे आसा तुमी हांगा पळोवंक शकता. ह्या हेजे सकयलोचो जो फ्लोर आसा हे जे ड्रेनाचो फ्लोर तो कॉन्क्रिटीचो आसा जो पयलीं आशिल्लो मातयेचो आनी मातयेचो आसलो म्हणून उदक जे आसा ते सगळे भितर वताले जमनीक पावताले आनी बुट्टी येनासली. पूण हे जेन्ना तेंच्यांनी कॉन्क्रीटचे केले थोडे वर्सां पयलीं हेंच्यांनी कॉन्क्रीट केले आनी दुसरी मिस्टेक पळय मेजर मिस्टेक तो व्हाड जेन्ना थंय आमी सुरू केल्लो 2.5-3 मिटराचो आशिल्लो तो जावन फक्त 1.8 to 2 मिटराचो जालो. म्हणजे आख्खो म्हणजे कॅल्क्युलेशन पळया इंजिनियराची इतलो उदक तो घेवन येता तो इतले नॅरो पॅसेजीक वयता जेतून कचरो आसा तो ब्लॉक जाता तेका बॅक प्रेशर कितलो येतलो आनी बॅक प्रेशर येवन तो उदक हांगा रिपेल जातलो आनी हांगा जावन स्पील जातलो. स्पील जावन हे जे आमचे लोक आसा जे रावतात तेंचे जे जीव आसा तांकां रिस्क जातलो. इतलो बारीक पॉयंट इतकी मोठे हायड्रोलॉजीक कोणे डिझायन केले हो प्रश्न आसा. क्वेश्चन मार्क. हेजो उत्तर सुद्धा प्रशासनानूच दिवचो. आनी हे जे अजून सोडलेले आसा आनी आमचे पावस जे आसा तो आतां केन्नाय येवं शकता. मे म्हयनो सुरू जावपाचो आसा. पावस आमकां लागींच येवपाचो आहा पूण हे ड्रेन जे क्लीन करूंक जाय आसले अजून ते तशेंच पडलेले आसा. कचरो तसोच भरून पडलेलो आसा. आमचे इतलीच मागणी आसा. आमचे काम आशिल्ले दाखोवपाचे आमचे प्रशासनाचे फ्लॉज खंय आसा आनी कॅल्क्युलेशन खंय चुकला ते आनी ही वाट शिमेर क्रॉसिंगाक भायर पडटा. नवतरासून स्ट्रेट येवं शकता तुमी पळोवंक शकता ते थंय क्रॉस करता. जेन्ना उदक भरता हे सिवेजचे उदक खंय वयता ते आमच्या शेतांक वयता आनी शेताक वचून ते मागीर खंय वयता ते आमच्या बांयेक पावता. सो हे घाणीचे उदक जेन्ना आमच्या बांयेक पावतलो आनी बांय आमची सत्यानाश जातली तर तो जबाबदार कोण आसा. हे प्रश्न परत प्रशासनाचेर आसा की म्हापसाचे STP प्लांट आमचे ड्रेन क्लिनिंग ड्रेन कॅल्क्युलेशन ते सगळे ज्या महत्वाची गोष्टी आहा जे निग्लेक्ट केल्ले आसा कम्प्लिटली निग्लेक्ट केल्ले आसा. प्लस मॉस्किटोस वर्साचे 12 महिने असतात. आमचे गोंयकार म्हजें नांव इद्रीस खान फ्रॉम म्हापसा. आयज म्हाका हिंगा येवंक मेळ्ळें. हे कंडिशन जे पयले नाल्याची इम्पॉर्टंट नालो जर सलमान खानान सांगले पळय इम्पॉर्टंट नालो आनी हो नालो 90% कंट्रिब्यूट करता खंय तारी रिवराक. केदे मोठो प्रॉब्लम आहा तो पळय तारी रिवराचो मेद प्रदूशण जावपाचें कारण हेंच जालें. आनी तुमकां आतां एक खबर दिता की कांय वेळान पावस येवपाचो आहा आनी तेन्ना लोकांक डेंगू जावपाचे चान्सीस आहा आनी कितें कितें दुयेंत जावपाचे चान्सीस आहा. आनी हे तुका खबर दिवपाचें कारण कितें हे पळय तूं
फ्लो जावपाक कांयच चान्स ना उदकाचो, फ्लो जावपाक कांयच चान्स ना. सगळे ब्लॉक जाल्ले आहा आनी कितके टॅक्निकल इश्यूज आहा. म्हणजे हेजेर हांव एकूच सांगू शकता की आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट म्हणटा, इतकी वर्सां जाली. 2012तली आतां ही आतां कन्स्ट्रक्शन केल्लेली गटर ही आयज 2026 आयज तीच हालत आहा, सेम हालत आहा. म्हणटकूच आमकां टॅक्निकली लोक बरे मेळना आनी हे कित्याक मेळना? जस्ट बिकॉज ऑफ गव्हर्नन्स केन्ना पर्यंत ना सारको आनी सारके मनीस ना गव्हर्नन्सान, तेन्ना असली कामां जातली. कित्याक जे लोक बसला काम करपाक तांकां ती अक्कल ना, कोणाकूय हाडून भरती करतले, कितेंय करतले आनी लास्टाक लोकांक त्रास. दाखयता तुमकां लास्ट आनी हो त्रास आमकां सगळ्यांक भोगोवचो पडटलो आनी हे हिंगा जे लोक रावतात तांकां भोगोवचो पडटलो. आनी हे खातीर हांव तुमकां सांगता की कितके बेगीन जावं शकता हेजे मातशें कितें तरी लक्ष दिवपाचें. हिंगा सद्या जे गव्हर्नमेंट आहा आनी जे गव्हर्नन्स बॉडीज आहा तेंच्यांनी, आनी हेजो काम करपाचें, हें म्हाजें मान्य आहा, हेजें म्हाजें रिक्वेस्ट. सलमान, लास्ट टाइम ती ट्रेजेडी जाल्लेली आणि ती एक चलयेची डेथ बीन जाल्लेली कितें तरी, तर तुमच्या आमदारान एश्युरन्स दिलेले की आपूण सगळे प्रोटोकॉल सारखे फॉलो करतलो, जे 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 गटर्स बीन सगळे क्लीन करतलो. तर हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय, जे प्रॉमिस केल्ले ते प्रॉमिस अजून फुलफील जावंक ना हें आमकां दिसून येता. आनी आयज तेकाच लागून म्हापशेकारां खातीर ती जी चिंता आसा ती आमकां हांगा घेवन येयल्ली आसा. आनी तेजे खातीर हे तेंचे फुडें दिवपाक आनी तेंचे कडेन एक म्हयनो आसा की ते कितें तरी म्हापशे खातीर बरें करून तेंच्यांनी सेफ्टी तांकां दिवची. आता तुवें जितके पॉयंट्स हायलायट केले ते अजून सुद्धा डेव्हलपमेंट जावंक ना पॉयंट्स. इन जर हेवी जर रेन आयली तर परत तीच प्रकरणां घडपाक शकता ह्या प्लेसीस. चान्सीस आसा की तर तशेंच रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो तुमच्या हितून? डेफिनेटली आमची सिवीक बॉडी आसा आनी तेंचे काम आसा हे की रेग्युलर इन्स्पेक्शन करून हे टेंडर काडप, एप्रुवल करप आनी आमदारान तेका फास्ट हे करप, कितें म्हणटा फंड्स आनी जे कितें तेका अलॉटमेंट आसा तेंच्यांनी करप. थँक्यू. उतरासून जे उदक येता ते हे सगळे ऍड जातले आनी तेका विदीन सेकंड्स कसो म्हापशा शहराच्यान ह्या उदकाक भायर काडप हे मेन प्रायोरिटी आसा. आनी जर तो असोच ब्लॉक उरतलो असले हेंका लागून हे ऑब्स्टेकल्स जे आसा हे बारीक दिसता पूण हे मोठे काम करता हायड्रोलॉजिकल स्टडीन. जेन्ना उदक फ्लो जाता आनी तेका उदकाक जेन्ना रेजिस्टन्स जाता तर तो बॅक प्रेशर वाडटलो. आनी हे पळया, हे हांगा प्रूफ आसा की हे 2012 हो स्टोन ले केल्लो आनी हो 2012 हो हे केल्लो, कितें ही जी ट्रेन आसा ती बिल्ड केल्ली. आतां ही जेन्ना 2012 बिल्ड केला तेजी कॅल्क्युलेशन चुकलेली आसा. ती वयल्यान जे सकयल येता ती नॅरोसून ब्रॉड जावंक जायली, ती आतां हांगा ब्रॉडासून नॅरो जाल्ली आसा. आनी तेका लागून जे आसा बॅक प्रेशर उसपकारा कडेन पाणयाचो येता, पाणी थंय फ्लो जायना बेगीन आनी पाणी थंयच रस्त्यार उरता. कित्याक हे ब्लॉक आसा आनी वचपाक टायम लागता. म्हणजे 3-3.5 वरां जर लागली तेका खाली जावपा खातीर तर थंय बुट्टी जातली आनी त्या बुट्टेन कोणी मरूं शकता. आमदारान अजून नाला कित्याक डेव्हलपमेंट करूंक नासलें? कित्याक हांगा बरयलेलो नाला डेव्हलपमेंट केलो हा केल्लो आसा 2012. तेजे उपरांत मागीर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट जे आसा तेंच्यांनी WRDन कांयच पळोवंक ना आनी ते इतले नॅरो करून तेजे जे प्रॉब्लम आनी वर्स केल्ले आसा. हेच कारण आसा की लास्ट टायम जेन्ना पावस वाडलो थंय बुट्टी येयली. होच रिजन आसा. हे फावट जर अशिल्ली कितें ट्रेजेडी जाली तेका हांव रिस्पॉन्सिबल कोण? देवा कडेन तेच मागता की अशें कांय जावचें न्हू. पूण तेजे पयलीं जर आमी कितें तरी स्टेप्स घेता आनी हेका सारकें करता तर आमी ही एक कॅटॉस्ट्रॉफी जावपाची प्रिव्हेंट करूं शकता, प्लॅन करूं शकता. आमी तेजे खातीर तयार जावं शकता. आमदाराक कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी? बेगिना बेगीन इन्स्पेक्शन करपाक जे पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट्स आसा तांकां लावचे आनी हे जे आसा ट्रेन फूल क्लियर करपाचो टेंडर काडून तांकां जे आसा ती सोय करून दिवपाची. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.